A deeply moving wave of grief and solidarity washed over the community this morning as members of the public from all walks of life gathered at the residence of Father Bolmax. Among those present to pay their respects was Father Aldrin DeCosta from the Tilla Mole parish, who fondly recalled their shared days in the seminary. Reflecting on Father Bolmax's impactful legacy, Father DeCosta described him as a holy man who dedicated his life to the community and fought tirelessly as an activist for environmental preservation. The diverse crowd, united by a shared sense of loss, stood together in a powerful testament to the profound footprint Father Bolmax left on both the hearts of the people and the green causes he championed. Father Bolmax हाका सेमिनारीन तान वळखत आनी मनीस कसो सारको मनशाळ आनी दुसऱ्याच्या हुस्क्यान बोल्लो यातनीक कसो देव भक्तीचो आनी देवाच्या उतराचे म्हणणी आमकां आधुनीक काळान लागता ते भाशेन परगडपाचो आनी तिसरे सुवातेर हांवें ताचे लागीं क्लोजली काम करून जाणा तो अदीक करून पर्यावरणाक आमचे सृश्टी सभे ताचो हुस्को आमकां देखून आमी शेत रोयता तेन्ना ताचो हुस्को आमचे सगळे हे जो मनीस आमच्यान म्हणूंक जाता. फादर बॉलमॅक्स आमचो केपेंचो व्हडलो शायनींग स्टार, एक व्हडलें सामकें प्रायड ऑफ केपें. तेणें आमचे केपें गांवचो इतलें नांव परजोडलें आख्खे गोंय आख्खे संवसारभर. खास करून तो युथा लागीं चड कनेक्ट आसलेलो आनी ऑलवेज युथाक आनी सगल्यांक तो एनकरेज करतालो बरें करपाक. ऑलवेज ऑन ग्रावंड आसतालो आनी जे कडेन तो तेणें सर्वीस दिली आपणाची ते कडेन तेणें बरें सामकें कामां केलें आनी तेका लोक वाखाणटात. फादर बॉलमॅक्स एक आमी भुरगेपणासान एकू गांवांतले तो म्हगे शेजारी आनी आमी भुरगेपणासान बाराबो भोंवपी बाराबो खेळपी आनी तेका भुरगेपणासान तेका एनवायरमेंटाक मोग आसलो खूब आनी आतां तो एनवायरमेंटा लागून आख्खे गोंया म्हळ्यार आख्खे गोंयकारांक लागून तो झगडटालो एनवायरमेंट सेव करपाक आनी तेका आयज ही एक मरण येयल्ल्या कारणान केपेकारां दूख जाली ती जाली, गोंयकारांक खूब दूख जालें आनी ऑल ओवर द वर्ल्ड लोकांक खूब वायट दिसलें. Like, subscribe, and get notified.